प्राइज द लॉर्ड. आज महिन्याच्या पहिल्या शुक्रारा जेजू ख्रिस्ताच्या नावान हो दीस आमी आराम करता आसतना सोम्याच्या मुखार आमकां समी समर्पण दिवया. My dear friends, in this first Friday of the month, let us surrender ourselves totally to Christ. Psalm chapter 9 verse 10 आमकां देवाचें उतर म्हणटा की नव्यान 10वी वळी म्हणटा कीर्तनकारांत, कित्याक तुका सोदतल्यांक तो सर्वेस्पर सांडून घालिना. Psalm chapter 9 verse 10 says, and those who know your name put their trust in you. कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्पराक सांडून घालिनाय. For you, O Lord, have not forsaken those who seek you. या महिन्याच्या पहिल्या शुक्रार सगळो महिनो आमी तुका सोदता. In this first Friday of the month, this whole month we search for you, या Lord. सकाळच्या वेळार आमचे दोन्ही हात आमी वयर उबारया आनी मागव्या हे पवित्र आत्मे आमच्या जिवितांत ये. हो महिन्याचो पयलो शुक्रार, या महिन्याच्या पहिल्या शुक्रारा आशीर्वादा बेसामा सकत आमच्या कुटुंबाचे देवून दी. तो पवित्र आत्मो आयचो दीस आमचो चलोवन व्हरून दी, राखून दी, सांबाळून दी म्हणून त्याच पवित्र आत्म्या उलो मान मागया वेळार. Let us raise our hands and call on the Holy Spirit to lead us and guide us this entire month. ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र मुझे देणी लाभोंग तू ये मुझे देवोन देणी लाभोंग तू ये पवित्र आत्म्या बापाच्या आमच्या देवाने आमच्या उण्यापणास आमची मनपासून तुटे सगळो दीस आशीर्वादाने भरून सगळो दिवस बेसामाने भरून जेजू ख्रिस्ताच्या नावान हो दीस आराम करया. जेजू ख्रिस्ताच्या नावान आज हाताखाली कामा बंद होऊदी. जेजू ख्रिस्ताच्या नावान बरी भलायकी आमकां फावो जावं दी. जेजू ख्रिस्ताच्या नावान सकत आमच्या देवाने होऊदी. ये पवित्र आत्म्या Deuteronomy chapter 28 verse 12 to 13 देवाचे उतर आज आमकां म्हणटा की Deuteronomy chapter 28 verse 12 to 13, the word of God says, म्हज्या मोगाचेनो हो एक शुक्राचो दीस हा एक भागी दीस जावन आसा. This day Friday is a very blessed day. आज देवाचे उतर आमकां बऱ्या रितीन आमकां समजयता सकाळच्या वेळार. Today the word of God makes us understand it so clearly that या सकाळच्या वेळार ते बरवसेचे उतर पातयणीचे उतर आमच्या कानांत पडून दी आनी आमच्या तोंडांत आमी रिपीट करया. let that words come into our minds and let it repeat us with our mouth. Verse 12 and 13 Deuteronomy chapter 28 verse 12 and 13 म्हणटा की Deuteronomy chapter 28 verse 12 and 13 says, सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतालो. the Lord will open for you the heavens, your storehouse. आज सर्वेस्पर आपल्या दिव्यांनी भरले सर्गीचे घर आज उक्ते करतालो. The Lord will open for you his rich storehouse, the heavens. आकाशाचे दार आज आमच्या आणि तुझ्या उक्ते करतालो तो. He will open up the doors of heaven for you. आणि भरपूर दिव्य आज तुझ्या जीवितांत देऊन येतली. And you will get riches upon त्यांची yourself. दिव्य आज आमकां गरज आसा. Whatever riches that we need. आज पदीक पैसे ग्रेस काही नाही म्हज्या मोगाचेनो. Not property, money or anything else. पवित्र म्हणजे दैविक सकत आणि देणी आज आमकां गरज आसा. We need that gifts and power of the Holy Spirit. मुखार आमकां देवाचे उतर म्हणटा की Moving forward, the word of God says, तुझ्या भुंयक त्या फावो त्या काळार पावस तो दितालो. He will give you rain of your land in its season. आणि तुवें हाताक घेतले सगळी कामां तो आशीर्वादित करतालो. And he will bless all your undertaking. तू जायत्या राष्ट्रांक ऋण दितालो. कोणाकडचे तू मागसो ना या महिन्यांत. In this month you will lend to many nations, but you will not borrow. या महिन्यात तू पैशाचे प्रॉब्लेम कष्ट होचे नाही. कित्याक म्हणल्यार सगळ्या राष्ट्रांक तू ऋण दितलो शिवाय
कोणालागी तू ऋण घेवचो नाही म्हणटा देवाचे उतार. This month will be financial secure because you will lend to many nations but you will not borrow, says the word of God. परत आमकां देवाचे उतर म्हणटा की ह्या म्हयन्यात खंयचें काम तू हाताक घेते ते काम आशीर्वादीत जातले. Again the word of God says whatever work you take at your hands, that work will be completed. परतून आमकां देवाचे उतर म्हणटा की Again the word of God says, verse 13, verse 13, सर्वेस पर तुका मस्तक करतलो the Lord will make you the head नाही शमटी. and not the tail. मस्तक म्हळ्यार ऊंच पयलो जगो उबा रावची सुवात. Head meaning the top position, the first place. आणि परत देवाचे उतर म्हणटा की And again the word of God आणि says, तू केन्नाय सकला देवचो नाही. and you won't fall at the आणि bottom. केन्नाय तू सकला देवचो नाही. And you won't fall at the bottom. आज तुका तुझो देव तुझ्या खातीर भरपूर दिव्यांनी भरले आकाशाचे दार उक्ते करता. Today the Lord is with you, will pour out the rich storehouse from the land, या from the सकाळी heaven. ते उतार तुझ्या जिविताक क्लेम करया वेळार You claim this word of God. आणि केन्नाय तू लजक पडचे नाही म्हणटा देवाचे उतार. And the word of God says you won't be put to shame. Isaiah chapter 44 verse 3 म्हणटा की परत हे पटी Isaiah chapter 44 verse 3 says, कित्याक तानेल्ला धरणीत हांव उदक वत्तलो for I will pour water on the thirsty land आणि सुके भुंयचेर उदकाचे व्हळ हांव सुरू करतलो and streams on the dry ground. आणि तुझ्या संततीचेर म्हजो आत्मा वत्तलो I will pour my spirit upon your आणि descendants तुझ्या भुरग्यांचेर म्हजे आशीर्वाद देवून येतले म्हणटा देवाचे उतार. and my blessings on your offspring, says the word of तुझ्या God. मगाच्यान हांवें सांगले नाही हे. My dear friends, I have not told you. आयजाया प्रवादी मुखार देवाचे उतार आमकां म्हणटे आसा. Through the prophet Isaiah, God is speaking to तुझ्या us. भुरग्यांचेर म्हजे आशीर्वाद बेसांव देवून येतले म्हणटा या शुक्राच्या दिसा. This Friday, the word of God says, my blessing shall be on your offspring. Proverbs chapter 3 verse 24 to 26 आज देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा Proverbs chapter 3 verse 24 to 26, the word of तू God न्हिदोक says, वेताना भियोसो नाय. if you go and sleep, you will not be afraid. तू विश्व घेताना तू कावजोचो नाय. When you sleep, you will not be anxious. तुझी न्हीद स्वादीक जातली. Your sleep will be sweet. अकस्मित आकांताची खोट्यापणाची स्वप्नां तुझे येवची नांत. You will not be afraid of the sudden panic or the storm that strikes आणि the wicked. भिरांत तुका ग्रासूची ना. And the fear won't consume you. आज देवाचे उतर म्हणटा की भिरांत तुका ग्रासूची ना. बरी सुसेगत न्हीद ह्या म्हयन्यात तुका फावो जाता केदळा तुझ्या परिपूर्ण तुझ्या देवाचेर विश्वास दवरल्या वेळार. Today unsleepiness won't consume you, fear won't consume you because the Lord is on your side. आज देवाचे उतर म्हणटा की आमकां Today the word of God says, फर्स्ट किंग चॅप्टर 17 आतां मुखार गेल्लो वयत जाल्यार आमकां कळटले. if you look from 1 Kings chapter 17, you read forward and you'll see एलिया प्रवादीक देव फरमायता God commands prophet Elijah, वस आनी अहाबाक तूं सांग ह्या भुंयचेर हांव सांगला दीस म्हणसर पावस पडचो ना म्हण. go and say to King Ahab that till the day I command there won't be any rain over here. आनी एलिया सेम करता. And Elijah goes and does the same thing. मागीर ताका देव म्हणटा वस आनी त्या व्हळा लागीं वचून बस तूं थंय आनी रावं नाका. Go and stay near the stream and don't come over here. आनी त्या व्हळा लागीं येतले खाली येले बारीक उदक शिवाय आनी कांयच नासली ती सुवात इकट्ट आनी शॉर्ट धाकटी सुवात जावन आसली. And there was a very short stream out there and nothing else was around it. त्या वेळार तो देवा लागीं मागता देवा हांवें कितें खावचें कितें पिवचें. And then he asked for the Lord, what should I eat or what should I drink? पिवंक एक उदक आसलें खावंक कांय नासलें त्या सुवातेर. He had something to drink but he had nothing to eat. देव त्या सुवातेर कावळ्याक धाडले. God sent a raven over there. हर एका सकाळी कावळे ताका जेवण दिताले. Every morning the ravens brought him food. परतून सांजे कावळे मांस आनी जेवण दिताले. Again in the evening the ravens brought bread and meat to him. कितले दीस म्हणचे कावळ्यानी एलिया प्रवादे पोसले आनी राखले आनी सांबाळले. For so many years the ravens took care of him and provided him. ताची पोटाची भूक त्या कावळ्या द्वारी देवान थांबयली. Through that raven God satisfied the hunger of prophet Elijah. म्हणजे मग सेम देव म्हाका न्ही तुका राखून आनी सांबाळ नागी. The same God, is he not taking care of you and me? आज म्हजो विशय जावन आसा कावळो न्हय विधव. Today my topic is
raven and the widow. परतून म्हज्या मोगाचें देव म्हणटा तूं आतां कितें तें वळाचें उदक सुकोवंक सुरू जालें आतां देव म्हणटा वच तूं शहराच्या दारवट्याले गी. Now the stream started to dry up and God says go to the city. थंय तुका विधव मेळटली. There you will meet a widow. ती विधव तुका जेवण प्रोवायड करतली. That widow will provide you the food. कितले दीस म्हणचे त्या विधवच्या बरण्यात इतलेशे एक मूठ पीठ असले आणि इल्लेशे तेल असले जेन्ना एलिया प्रवादी गेल्ल्या वेळार ते पीठ हर एक दिसा वाडोंक सुरू जाले आणि तेल ते भरोंक सुरू जाले. Initially, that widow had a small morsel of bread and a little oil. But once when Prophet Elijah came out there, the bread and the oil was multiplied, and so that it could sustain them. कितले दीस वर्षे एलिया विधव आणि तिचो पूत दादूशी जेवण जेवून दुकोळ काबार जाता मनशेरी त्या गांवांत सुशेगत रावली ती. Till the time the famine was over, Elijah, the widow, and her son would be satisfied and would eat of that. हांव तुमकां मोठ्यान सांगूंक सुरू करता की I'll tell you shortly. एलिया प्रवादी कोणाचेर डिपेंड जावना. Prophet Elijah didn't depend on anyone. सिर्फ देवाचेर तो डिपेंड जालो. He was just dependent on God. जेन्ना ते जिवितांत कश्ट येले देव त्या वेळार ताका प्रोवायड करूंक लागलो. Whenever there was a difficulty, God provided him. ह्या म्हयन्यान म्हज्या मोगाचें न्हू कोणाचेर आमी डिपेंड जावंक देव दिवचो ना. In this month, God won't let us to depend on anyone. आमी ताचेर डिपेंड रावया. Let us depend on him. कावळो ना विधव देव प्रोवायड करतालो. Widow or the raven, God will provide anyone. कावळो न्हय विधव देव तुका प्रोवायड करतालो. Raven or widow, God will provide anyone. कावळो ना विधव देव तुका प्रोवायड करतलो ह्या म्हयन्यांत. Crow or raven, God will crow or widow, raven or widow, God will provide you with any of these things. कित्याक तूं कोणाचेर डिपेंड रावन तूं कावच्यो न्हू सकला पडनाका ह्या म्हयन्यांत. You do not fall down and be anxious this moment. म्हजो घोव पोसता की म्हजे बायल पोसता की म्हजो पूत पोसता की म्हजी सून पोसता की या म्हजी धूव पोसता की जावय पोसता की आनी कोण म्हाका धाडटात की आनी कोण हेल्पाक येता की आदाराक येता की ती येनातल्या वेळार तूं कंप्लीटली निराश जावन जायते म्हयने सकयल पडले तूं. My son will provide for me, my daughter will provide for me, those persons will help me, this person will help me. By thinking of all those things, you have fallen down in despair. ह्या म्हयन्यान देव तुका प्रोवायड करता. This month, God will provide you. कोणाचेर नदर लावन रावा नाका. Don't look at anyone. देवाचेर मात्र तूं नदर लावन राव. Just look up to God. तो तुका प्रोवायड करतलो ह्या म्हयन्यांत. He will provide you तो this तुका month. लजेक घालचो ना. He won't put you to कशे shame. एलिया प्रवादे कावळ्याक प्रोवायड केले मागीर परत विधवक प्रोवायड केले तोच देव ह्या म्हयन्यान भरपूर ताची दिरव्यांनी भरली आकाशाची दारां तुज्या खातीर उक्ते करतालो. Just the same way God provided for Elijah through the raven and through the widow, the same way the Lord who has opened the storehouse from heaven will provide you. आमी खंय आसा त्या सुवातेर आमी उबा रावया. Let us stand up wherever we आमच्या are. कश्टान दुखान बेजारान रडण्याच्या वेळार असमाधानाच्या वेळार प्रॉब्लेमाच्या वेळार या उण्यापणाच्या वेळार त्या देवाक आमी पूर्ण विश्वास दवरून देवाक आमी उलो मारया. In a time of difficulty, problem, let us call out to the Lord. पिडा आयल्यान देवाक दुसोवचें नाका. Even when the sickness comes, let us not कष्ट grumble आयल्यार against प्रॉब्लेम God. आसल्यार टेन्शन आयल्यार त्या देवाक दुसोवचें नाका. सिर्फ ताचेर नदर रावया आनी ताका आमी उलो मारया. कशे एलिया प्रवादे प्रोवायड केल्लो तो देव कावळ्याक न्हय विधवक धाडलो तो देव आज तुज्या प्रॉब्लेमाच्या वेळार तुज्या कश्टाच्या वेळार तुज्या उण्यापणाच्या वेळार तुज्या अस्कतकेच्या वेळार इवन तुज्या घराक काम ना पयशे ना टेन्शन आसा भिया नाका खण्णाचेर तूं बागवून रावं नाका. त्या सोम्याच्या मुखार तकली उखल आनी त्या सोम्याच्या मुखार राव आनी सांग सोम्या एलिया प्रवादेक तुवें कावळ्याक दान जेवण दिलें तशेंच विधवक प्रोवायड केलें एलियाक जेवण दिवंक आज खंडीत जावन तो सेम देव म्हाका तूं प्रोवायड करते. हांव तुजेर पाती येता हांव तुजेर विश्वास आसता. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आज तूं म्हजो आदार तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो सर्वस्व म्हणून हांव तुजेर पाती येता जेजू. त्याच गायनान म्हणया आमचे हात आमी उक्ते दवरया आनी त्या गायनान आमचे दोळे दापून ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा स्वामीचे दैवीक आशिर्वादा बेसांवा कृपा आज आमी मागून घेवया. जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं म्हाका जाय म्हज्या सुखाक वय सोम्या जेजू तूं म्हज्या
सकाळ म्हाका जाय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय म्हज्या हांव दुकान रडतालो तूं म्हाका जाय जेजू जेजू म्हाका जाय म्हाका ग्रेस काय मेळटाना ग्रेस कायच्या वेळेर तूं म्हाका जाय सुम्या जेजू म्हाका आमेन जाय आमेन हांव दुबळो जाताना वय सुम्या जेजू हांव दुबळो जाताना तूं म्हाका जाय जेजू जेजू म्हाका जाय म्हाका ग्रेस काय मेळटाना वय सुम्या जेजू म्हाका जाय हांव दुबळो जाताना जेजू जेजू तूं म्हाका जाय भलायकेंत आसताना भलायकेंत आसताना तूं म्हाका जाय जेजू तूं म्हाका वय सुम्या जाय पिडेंत हांव पडताना पिडेंत पडल्या वेळार तूं म्हज्या सांगाता जाय म्हज्या जेजू जेजू म्हाका जाय जिवंदादो जाताना जाल्या वेळार तूं म्हाका जाय सुम्या जेजू म्हाका जाय वय राया पोट भुकेन लासताना जेजू म्हाका जाय जिवंदादो जाताना जेजू म्हाका जाय पोट भुकेन लासताना हात वयरवनास प्रत्येक त्या महिन्याच्या पहिल्या शुक्रारा आमकां समेच्या आता समर्पित आमी स्तुती करूया हालेलुया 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 Praise the Lord. म्हज्या मोगाचें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो शुक्राचो दीस आमचो आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी सगळो म्हयनो तोच जेजू आमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. My dear friend, let this month, first Friday of the month, we bless the name of Jesus and let God take care of you and guard you. म्हज्या मोगाचें आज एक हांवें 5 मिनटां तुमच्यातून एक्स्ट्रा घेतला जाल्यार त्याच तुमचे दैवीक सकत तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर जण एकल्यांचेर देवून येवं दी म्हणून आमी मागता. आमेन. Amen.